विरेशाक इतलेंच विचारपाक सोदता तेणे इतली दीस कित्या लायले जे तेका आतां जो ते कोत्ता ते करपा तेणे इतले दीस कित्या लायले जेन्ना तेका टायम दिलोलो सांगपा एमसीसीन तेन्ना तेणें टायम दिवना तेज फाटल्यान मनोज सोडून गेलो तेन्नाय तो येवना आनी आतां तो एकू कितें करीत आहा तेतून आमकां सामकें दूख भोगता आमी हें गोंय सांबाळपा जाय म्हूण मनोजा लागून येयल्ली हांव सांगता हांव मनोजा लागून हे आरजीपी जॉयन जाल्लें हांव एक 5 मेंबर आयज हांवूय त्रास कितली म्हाका पडटा तरी पूण हांव जेन्ना उल मारताली तेन्ना विरेशा सपोर्ट करपा येतालें हांव मुगे भुरग्यां देखून सोडून इतलें काम आमगे फाटी दवरून आरजी पयली इतली फर्स्ट इम्पॉर्टंट दितालें पूण आयज तो विश्वास हांव नको कितें सांगपा तें ओ विरेश अशें करून कित्याक करता म्हाका खबर ना तेका तर हें करपा जाय आसलें तें पयलें आपूण सगळें सेट करपा जाय आसलें सांगून सो आमी तेका टायम दिल्लो आनी हांव इतलें मागता ही आतां आमकां पार्टी मुखार व्हरपा जाय आनी हांव मागता मनोज परबाक हे पार्टीन हांव येवपा विनंती करता तो पार्टी येईल बघून पार्टी मुखार वचपाक मनोज परब आमकां जायो